चष्मा पळय हे पळय हे पळय हे पळय हे फाटल्यान घातल्या पळय हे भक्तांचे चष्मा ते फाटल्यान हांगा घाल नाल्यार तूं हांगा घाल अशें हांगा सायडीक घाल नाल्यार तूं अशें पडदे करून अशें वयर दवर भक्त जे आसा पळय तांकां वेवस्थीत दृश्टी येता स्लॅब आसा म्हणटा पळय ते घातिल्ल्यो त्यो घातलेल्यो कसल्यो भांगराच्यो ते राती भितर खंय कोणी चोरून येयल्यो तुमकां कळोंक ना त्यो तुमचे दोळे फुटल्या चोरून येयल्यो राती भितर ते कित्याक भांगर आशिल्लें तातूंत आनी ते सरयो भितर घातिल्ल्यो पळय त्यो खंय चांदीच्यो म्हणून त्यो राती भितर गायब जाल्यो आतां हे कोणाक दृश्टीक पडूंक ना एलर्ट गोवनाक दृश्टीक पडूंक ना आनी नारायण नायकाक दृश्टीक येवंक ना पण सांकवाळचे जितले भक्त आसा पळय तांकां दृश्टीक आयले की तांच्यांनी घाल्या हे चश्मा पळय भक्ताचे चश्मा पळय पळय आतां सगळें हांगासर भांगर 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 दिसता कळ्ळें न्हू काडलें तुमकां काय जाता तुमी हे चश्मा घालूंक ना म्हणून तुमकां दृश्टीक येना भक्तांनी घातले हे पळय भक्त घातले की ताका सगळें ग्रीन दिसता ते रस्ते ना रस्ते दिश्टी पडटा देखा ये चश्मे का करिश्मा है आता हिशोब मारया टोटल 5 लाख एंड अबाव ऑड हाजे ते खंय ते स्लॅब घालपाचे आशिल्ले कोणाचे ड्रेनेज आसा पळय गटरांची आतां केल्या ड्रेनेज ताज्या वयर धाकच्या खातीर ती 5 लाख आनी ऑड अशे अमाउंटाचो टेंडर तो शेवटी परिस्थिती अशी न्ही की तुगेलो तो पंचायत सेक्रेटरी आशिल्लो पळय एक्चुअली तो बोलतोच कोण म्हण ताका सेक्रेटरी म्हूण बसयल्लो ताणें सायन मारली सगळ्यांनी सायन मारल्या आनी हे एप्रूव करून दिला म्हणून वेरेज इन केस 2-3 जाणांच्यो सायनी नाशिल्ल्यो तरी पूण आतां मजा अशी की सेक्रेटरी थंयसर सस्पेंड केलो बरी गजाल वालोर क्रेडिट गोज टू मुख्यमंत्री आनी आमगेले डॅडीचो कसो आसा डॅडीन पाळिल्लो सामको रायट हँड गेलो डॅडीक रातभर जेमना तो गेल्या नंतर दुख्खानी रडटा तनुज बाब हालीं आमी एक आमच्या चॅनलार एक व्हिडिओ घातलेले तेतून आमी दाखयले की कशे आरटीआय एक्टिविस्ट नारायण नायकान कशे सांकवाळ पंचायतीन आरसीसी स्लॅब टेंडरान करप्शन केल्ले ते दाखयले हेजेर तुजे व्यू कितें आसा नमस्कार सगळ्यान पयलीं म्हणल्यार नारायण आमचो नायक पिसो जाला आनी तुमी अलर्ट गोवनूय पिशे जाल्या हे कित्याक तर तुका सांगता अरे बाबा थंयसर घातलेले ते फातनी म्हणटा पळय ते स्लॅब आसा म्हणटा पळय ते घातिल्ल्यो त्यो घातलेल्यो कसल्यो भांगराच्यो ते राती भितर खंय कोणी चोरून येयल्यो तुमकां कळोंक ना त्यो तुमचे दोळे फुटल्या कोणाचे नारायणाचे आनी तुगेले बीन अलर्ट गोवनाचे बीन चोरून येयल्यो राती भितर ते कित्याक भांगर आशिल्लें तातूंत आनी ते सरयो भितर घातिल्ल्यो पळय त्यो खंय चांदीच्यो म्हणून त्यो राती भितर गायब जाल्यो आतां ज्यो लादी घाल्या पळय त्यो तुमकां दिसना त्यो भक्तांक तांच्या दृश्टीक येता तांकां दृश्टीक पडटा तुमकां कित्याक पडना तुमकां कितें बाबा देंवचारान तुमकां अशें हालयल्या बिलयल्या रे मातशें वचून खंय वचून चॅक करा नाल्यार तो आमचो देवांचो मनीस आसा ताजे कडेन वता आनी विचारा आतां हे चश्मा पळय हे पळय हे पळय हे पळय हे फाटल्यान घातल्या पळय हे भक्तांचे चश्मा ते फाटल्यान हांगा घाल नाल्यार तूं हांगा घाल अशें हांगा सायडीक घाल नाल्यार तूं अशें पडदे करून अशें वयर दवर भक्त जे आसा पळय तांकां वेवस्थीत दृश्टीक येता कारण ही चश्मा जी आहा पळय ती तांकां कसलेय दृश्टीक येता अरे तुमकां मरे कितलेंय सांगलें तुमकां कळपाचें ना हे चश्मा पळय भक्ताचे चश्मा पळय आतां सगळें हांगासर भांगर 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 दिसता कळ्ळें न्हू काडलें तुमकां काय जाता तुमी हे चश्मा घालूंक ना म्हणून तुमकां दृश्टीक येना भक्तांनी घातले हे पळय भक्त घातले की ताका सगळें ग्रीन दिसता ते रस्ते ना रस्ते दिश्टी पडटा थंयसर कोणाचे बाबा स्लॅब काडले ते स्लॅब सुद्दां तांकां दिसता आता काढले गायब झाले देखा ये चश्मे का करिश्मा है आता हे कोणाक दृश्टीक पडूंक ना अलर्ट गोवनाक दृश्टीक पडूंक ना आनी नारायण नायकाक दृश्टीक येवंक ना पण सांकवाळचे जितले भक्त आसा पळय तांकां दृश्टीक आयले की तांच्यांनी घाल्या आता हिशोब मारया टोटल 5 लाख एंड अबाव ऑड हाजे ते खंय ते स्लॅब घालपाचे आशिल्ले कोणाचे ड्रेनेज आसा पळय गटरांची आतां केल्या ड्रेनेज ताज्या वयर धाकच्या खातीर ती 5 लाख आनी ऑड अशे अमाउंटाचो टेंडर तो
शेवटी परिस्थिती अशी न्ही की तुगेलो तो पंचायत सेक्रेटरी आशिल्लो पळय, एक्चुअली तो बोलतोच कोण म्हणून ताका सेक्रेटरी म्हणून बसयल्लो, ताणें सायन मारली, सगळ्यांनी सायन मारल्या आनी हे एप्रूव्ह करून दिला म्हणून. वेरेज इन केस 2-3 जाणांच्यो सायनी नाशिल्ल्यो. तरी पूण आतां मजा अशी की सेक्रेटरी थंयसर सस्पेंड केलो, बरी गजाल, वालोर, क्रेडिट गोज टू मुख्यमंत्री आनी आमगेले डॅडीक. डॅडीचो कसो आसा, डॅडीन पाळिल्लो सामको रायट हँड गेलो. डॅडीक रातभर जेमना तो गेल्या नंतर, दुख्खानी रडटा. बेबीचे त्रास जाले तितले डॅडीन सहन करून घेतले, पूण हो मनीस जो गेलो पळय डॅडीचो बाबा, थंयसर डॅडीक भयंकर त्रास जालो. चवथी गजाल अशी आसा, माननीय मुख्यमंत्री, आज म्हाका प्रश्न करपाक जाय, हे सगळें जे करप्शन चालू आसा, इन डेप्थान हांव सांगू शकता तुका, पण एक गजाल, आता जग जाहीर गोंयभर आसा हे आता विशय. हो करप्शन जालें ते नारायण नायकान दाखोवन दिलें, संपूर्ण गोंयभर कळ्ळें, सेक्रेटरीक सस्पेंडूय केलो. जाल्यार म्हाका एक आज विचारपाचें आसा, हांगासरले पंचायत मंडळाक अजून पर्यंत सस्पेंड करूंक ना मरे तुवें, तांकां डिस्क्वॉलिफाय करूंक ना मरे, कित्याक? तुगेले अजून खास मनीस ते, आतां तुगेलो आसा कोण तो पंच मेंबर, ताजो खंय पंच, तो पंच खंय मेंबर असो बेठो उबो रावलो जाल्यार आख्खें खंय पंचायत मंडळ खंय ताज्या हातान आसा, तो म्हळ्यार गिरेश पिल्ले, आनी हो खंय लाडको जावन आसा मुख्यमंत्र्याचो. बरी गजाल, असोच आशिर्वाद ताजेर दवर. आतां म्हाका एक सांग, सेक्रेटरीक तुवें सस्पेंड केलो, तो पंचायतीचो इंजिनियर ताका सस्पेंड केन्ना करतलो तूं? ताजी खंय टेप कितें मेजर करता खंय, तेणी बेटी खंय अशी वचून ताणें बेटी लायल्या पुरो टेप, ते कितें जें नाशिल्लें आसता खंय थंयसर. सो ताजे टेपीक मातशें चॅक करा. तागेले चश्मा घालता ते चश्मोय मातसो बाबा तागेले स्पेक्टेकल चॅक करा. कारण हो तुगेलो कोण जो इंजिनियर आसा पळय पंचायतीचो, ताका मातसो मरे कवर मार, कबड्डीन खेळटा आसतना कवर मारता पळय तशी मुख्यमंत्र्यान ताका बरें तुगेलें इन्व्हेस्टिगेशन करून कवर मारपाची गरज आसा. आनी तिसरी गजाल अशी आसा, हे सगळें जाल्या नंतर तो खंय एक्टिंग सरपंच म्हणून स्टॅम्प मारता खंय आनी सायनी मारता. तुगेल्या हे सगळ्या पंचायत मंडळांक बिडिओन नवो कायदो काडलो काय, डीओपीन नवो कायदो काडलो काय, की एक्टिंग सरपंच आसा ताका सगळे ऑथॉरिटी दिवन ताणें सिग्नेचर मारून प्रोजेक्ट सुद्दां सँक्शन करूं येता अशें कितें आसा जाल्यार ते मातशें डायरेक्टर पंचायत किंवा बिडिओन भायर येवन स्टेटमेंट काडचो आनी सांगचो की बाबा कायद्यान हें नमूद आसा, आमी एक्टिंग सरपंच म्हणून कोणाकूय दवरून ताणें सिग्नेचर मारून फुडें सगळें करूं येता. आनी चवथी गजाल, हे सगळें जेन्ना करप्शन चालू आसा तातूंत तुगेलो व्हिडिओ इन्वॉल्व आसा, व्हिडिओन त्यो सिग्नेचरी मारून एप्रुवल दिल्ले आसा. व्हिडिओक अरेस्ट कर पयलो, ताजेर इन्क्वायरी घाल, पयलीं सस्पेंड कर तांकां. कोणाक? व्हिडिओक एक जावंक जाय सस्पेंड. तुगेलो दुसरो पंचायतीचो इंजिनियर आनी तिसरें तुगेलें पंचायत मंडळ हांकां त्वरीत बरखास्त कर आनी इन्क्वायरी बसय आनी लोकां म्हऱ्यान दाखय की आपूण गोंयचो मुख्यमंत्री आनी आपूण हें असलें कितें वायट कशेंच कदापि सहन करून घेवचो ना म्हणून. नाल्यार हांव हें समजतलो की तूंय तातूंत इन्वॉल्व आसा म्हणून करप्शनांत. आनी डॅडी पंचायत मिनिस्टर गेलो खंय? म्हाका सांग, पंचायत मिनिस्टर माविन गुदिनो ताका पयलीं काड. पयलो तो ताणें भरपूर गाजयले, लायट बीन आमकां करंट मारताले तेन्ना, कारण तो एक्सेस लायट धाडटालो आमकां पयलीं. आनी ते एक्सेस लायट ती धाडटा पळय, मनोहर पर्रीकरान सगळ्यांच्या म्हऱ्यान उजेडान हाडिल्ली, कारण माविन गुदिनोन खंय सगळ्यो लायटी आनी घरानूच ट्रान्सफॉर्मर घातिल्ले म्हणून. ते आतां सांगपाचो विशय आसा. आतां ह्यो पंचायती आसा पळय, त्यो लायटी भशेन एक्सेस तांकां फंक्शनींग करपाची उमेद आयल्या. आनी ते एक्सेस फंक्शनींग जाल्या कारणान हो सगळो जो आसा पळय कारबार ताज्या छत्रछाये खाली जाता. सो पंचायत मिनिस्टर आमगेलो कोण माविन गुदिनो ताकाय घरा धाड. नाल्यार हांव अशें समजतलो अजुनूय की मुख्यमंत्री तातूंत इन्वॉल्व आसा, पंचायत मंत्री इन्वॉल्व आसा, बिडिओ इन्वॉल्व आसा, डीओपी डायरेक्टर पंचायत इन्वॉल्व आसा, पंचायत मंडळ इन्वॉल्व आसा, पंचायत सेक्रेटरी इन्वॉल्व आशिल्लो, तशेंच
पंचायतीचो तुगेलो तो इंजिनियर तो तर पाडच पडो, तो सगळ्यात पयलीं ताका व्हर आनी दाखोवन दी देवा म्हणजे लोकां म्हऱ्यान एक चवथी पयलीं दाखय की म्हजें प्रशासन हें सगळ्यात नितळ प्रशासन, नाल्यार हांव हें अशें मानतलो आनी संपूर्ण गोंयची जनता अशें गृहीत धरतले की भारतीय जनता पार्टीचें हें सरकार रन बाय तुगेलो प्रमोद सावंत इज करप्ट अँड करप्ट. तशेंच विधानसभेन माविन गुदिनो सांगता, जेन्ना विजय सरदेसान प्रश्न केलो तेन्ना माविन गुदिनो सांगता हें खंय सामकें बारीक खंय विशय. अरे टेंडर काडून आसतना तूं हांगासर पयशे रिलीज करता मरे, ही बारीक गजाल न्हू. तुज्या बोल्सांच्यान तूं पयशे दिता, 6-7 लाख म्हणजे कमी जाले, नाल्यार म्हाका दी मरे फुकट, हांव घेवन वता मरे. मागीर तेन्ना सांग तूं की बाबा आपूण बेटे गोर गरिबांक वाटले म्हणून. हे कशें जावं शकता तर? आयकून घे बाब माविन गुदिनो, ही बारीक गजाल न्हय. लोकांचे पयशे, लोकांनी गोर गरीब जे कचरो उखलता पळय ते कचरो उखलणारे लोक मरे टॅक्स भरता. सादे चिप्स सुद्दां घेतलेले टॅक्स भरता, तांदूळ घेतले ताजेर टॅक्स भरता, टमाट घेतले सुद्दां ताजेर टॅक्स भरता. हे गोर गरीब जनतेचे पयशे तुम्ही टॅक्सान सरकारान टॅक्स म्हणून कलेक्ट केले आनी ते तुम्ही आयज खावपाक बशिल्ले आसा. तुमकां सगळ्यांची हाय लागतली. आनी लक्षांत दवरा, हे पळय हांगासर ते बाबडेन हेणी एक पंचायत मेंबर अरल्यो कारवालो ताणें पळय घाला हे सगळें आपल्या स्वताच्या बोल्सांतले पयशे मोडून घाल्या. कित्याक तर हे स्कुलाची भुरगीं हांगाच्यान पास आउट जाता, गाडयो वता, चुकून सुद्दां भुरग्यांक खंय कोणी गाडी हाडून लावची न्ही आनी कितें तांचे सेफ्टी पळोवन तांचे ते फाटणे वयल्यान चलोन वचचे म्हणून घाल्या ताणें. हाका म्हणटा कितें सोशल वर्क. राजकारणान आयल्या नंतर तूं व्हडलो कोण हें जायना, दुयीत जायना. लक्षांत दवर, राजकारणात तुम्ही जे आसात ते लोकांची सेवा करपाक आसात. तुम्ही स्वताक राजा समजू नाकात, कळ्ळें न्हय. तुम्ही जनतेचे सेवक, हे लक्षांत दवर. तशेंच तुगेले बीजेपीचे धोरण कितें? एक म्हळ्यार विधानसभेन उबे रावन आमगेल्या माननीय मुख्यमंत्र्यान म्हळें कितें की आमचे सरकार आसा जे झिरो टॉलरन्स टुवर्ड्स द करप्शन म्हणून. आनी तशें जर आसा जाल्यार हें प्रूव्ह करून दाखोवचें. आनी सांकवाळ पंचायतीन ज्या पद्दतीन करप्शन जाला त्या करप्शनाच्या विरुद्ध मुख्यमंत्र्यान उबे रावन जे कोण भितर इन्वॉल्व आसा तांकां सगळ्यांक शासन करचें, तांकां अरेस्ट करचें, भितर उडोवचें आनी तांचेर इन्क्वायरी घालची अशें हांव मागतां. तेन्नाच हांव म्हणटलो की मुख्यमंत्री आपल्या उतराचेर उबो रावलो.